हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगळ्यांक मोहिमुगाचो युकार मुगेले यूट्यूब चॅनल. काल हांवें व्हिडिओ घायल्लो तो तुमी चोयलो आसतलो. ट्रम्प तें जें कोता, जें वॉर हें कोता तें सारकें ओ कितें तें. एकल्यांनी कॉमेंट घायला, गब्रियल तूं अमेरिका पयलीं काम केल्लें, तूं भिमान आनी अशें चोय हांवें काम केलां, तूं इल्लिगल आसलो तेशें म्हाका कॉमेंट घायला. हांव इल्लिगल आसलो, हांव पयलीं बोटी वयल्यान उडी मारून गेलो ना थिंगा कामाक. हांव प्रॉपर चॅनलांतल्यान हांव लिगली गेलां. मुगे विजा काबार जाल्या आनी हांव ओवर स्टेर आयलां. म्हणटा हांव इल्लिगल जाता ना न्हू, पूण हांव उडी मारून गेलो ना बोटी वयल्यान. बोटीचें काम कोता म्हणून अशें करून डायरेक्ट अशें करून उडी मारून गेलो ना. हांव डायरेक्ट प्रॉपर विजा काडून गेलां. तें फर्स्ट पॉयंट जालो. आनीक हांव भिमान न्हू, हांव थिंगा काम कोता आनी तें कितें कितें वायट जाता तें धड धांपून ओगे रावपाचें ना. हांव हांवें पयलें म्हणो आहा मुगे व्हिडिओचेर फोटींग पडना, स्वता तें हांव उलयता म्हणून. आनी म्हाका कितें दिसत तें, म्हाका कितें स्वत मुगे कॉन्सियस कितें सांगत आनी ते प्रमाणे हांव व्हिडिओचेर उलयतां न्हू. म्हाका फोटींग पडना तेसो न्हू. हांवें काम केलां, मेहनत केल्या आनी पगार गेला. कोण म्हणटा तूं इस्टोराचेर सोदतालो आनी कित्याक कितें कॉमेंट घाताय. हांव तें कॅर कोना. हांवें मेहनत करून काम केलां. हांवें पयलीं सांगलां 12 वरां सकाळ काम कोना आसलो. वोटर दिसा वोटर वालो हांवें काम केलो आहा थिंगा. आनीक पयलीं पात्रांनी आमकां हांव काम कोतालो, मुगे मेहनती प्रमाणे म्हाका पगार दिलो ना, म्हाका उणी दिताले. आनी आमचो रोस पिळ्ळा, रोस पिळ आमचें काम करून घेयलां उणी पगाराक. पूण आमको कांय ना म्हणटरी, पेपर ना म्हणटरी आम तोंड धांपून आम मोगान काम केलां. हो सेकेंड पॉयंट जालो. म्हणटरी हांव कितें म्हणटा, ट्रम्प वॉर कोन्न इराणाक भुरग्यांगे इस्कुलाचेर बॉम्ब घालन त्या भुरग्यांक जिते मान उडयलें. आनीक एम्बुलन्साचेर हें घालन इज्रायलान तेमी हें केलां. हें कितें सारकें? म्हणटा हांवें काम करता, अमेरिका काम कोता म्हूण हें सारकें हांवें तें तुमच्या मुखार दवरप न्हू. हें अशें. आनी एकल्यान म्हाका मॅसेंजराचेर घायलां, गाब्रियल तूं आपल्या ही मॅसेज कर, आपूण सांगो थिंग ट्रम्प म्हूण कितें तें. हांवें तेका स्पेशल तेगे मॅसेंजराचेर हांवें फोन केलो, तो फोन काडूंक तयार ना, उलोवपाक तयार ना. हांव स्ट्रेट फॉवर्ड मनीस. तूं कितें सांगपा जाय, बरें तुका कितें लागल तें तूं सांग. म्हाका कितें लागल तें हांवें मुगे युट्यूबाचेर हांवें तुमच्या मुखार दवरलां. म्हाका लागलां तेणें कितें केलें तें रॉंग म्हूण. हांवें काम केलां अमेरिकांत, नो डावट, इमानदारीन काम केलां, रेस्पेदान काम केलां. वयल्यान पगार उणी घेवन काम सुबेज केलां, पयशे उणी दिले, पूण हांवें मोगान काम केलां. पूण ट्रम्प कितें कोता तें म्हजे नदरेक म्हाका तें सारकें लागना. कित्याक तो इनोसेंट लोकां मारता. कितें हें आहा तें आहा, न्युक्लियर आपल्या भिरांत हें भिरांत. तूं अमेरिका को न्युक्लियर ना, इंडिया को न्युक्लियर ना, पाकिस्तानाक को न्युक्लियर हें बॉम्ब नाय. मुगे चिंता प्रमाणे खंयचेय कंट्रीन न्युक्लियर दवरूंक जायना आनी दवरपा नजो. हें एमोनेशन तुमी कित्याक दवरताय सगळी कंट्री? दवरनाकाय, कोणूय दवरनाकाय. पिसफुली राय. आख्खो संवसार देवान घडोवन दिला आमकां, मोगान राय. तेशें करून जायना. पूण कितें एटॉम बॉम्ब आनी कितें तें एक कंट्री दवरताय आपल्यागे सेफ्टी लागून. एकमुका भिताय. तो आपल्याचेर मारी तुमी भिता, तो आपल्याचेर मारी तुमी भिता. ते खातीर तुमी एकल्या आपूण सेफ्टी तुमी आपल्यागे करूंक सोदताय. जरी तर अमेरिकाक दवरूंक जाता आनी हेर कंट्रीक कित्याक दवरूंक जायना? हें सारकें जावं ना मुगे चिंता प्रमाणे.
आनी ते इस्कलाचेर बॉम्ब मान त्या भुरग्यांक मान उडयले तेमी कितें केलें कितें वायट केलें म्हूण म्हणजे इस्कला भुरगीं कितें टेररिस्टू आं हें सारकें ना आनी चोय आख्ख्या संवसाराची आतां चोय सगळी म्हारगाय चोडल्या आनी लोकांक हें मेळना सिलिंडर मेळना आनी कितें मेळना कोण आपल्याक कामां वचपाक फ्लायटी टिकेट कॅन्सल जाताय हें कोणा लागून जाता हें ट्रंपा लागून जाता मुगे चिंतो प्रमाणे तुमी म्हाका कितेंय सांगाय हांव कोणालें आयकोन तयार ना कित्याक म्हाका सोद दिसत तें हांव तुमच्या मुखार दवरतां मुगे नदरे हें रॉंग कंप्लिटली सोदच्या गेल्यार ट्रंप टेररिस्ट हें दिसत म्हाका तो टेररिस्ट अटॅक करता लोकां कंट्रीचेर भुरग्यांक मान उडयता कोण भुरग्यांक मारता तो टेररिस्ट मुगे नदरेक ट्रंप बॉम्ब उडयता भुरग्यांक इस्कलाचे आनी तेंका मान उडय कोण टेररिस्ट जालो ट्रंप टेररिस्ट जालो मुगे नदरेक हें तुमी कितें करता तें सांगोचें हेजेर आनीक तुमकां आतां एक विडियो धाकलो विडियो घाता कोणाक फ्लावर प्लांट्स लावरांक तांकां एक बरोसो विडियो हांवें काडा हिंचून काडा तुमकां दाखोवपाक आनीक सगल्यांक मोग आसूं आनी कोण सबस्क्रायब केलें ना तें सबस्क्रायब कराय आनीक हांव स्वत उलोवपाक केन्ना भिवपाना यूट्यूब चॅनलाचेर तुमी कितेंय म्हळ्याय पूण हांव स्वत आहा तें मुगे सदांच तुमच्या मुखार दवरतलो आं कोणाक चोवपा नाका मुगे विडियो चोयनाकाय पूण हांव स्वत आहा तें हांव उलोवपाक केन्नाय सोडपाना त्या खातीर देवाको मागया संवसाराची सहजकाय पळया पुरमून आनी बरे भाशेन हो संवसार देवाक जेजू मेलो देवान आपल्या पुताक संवसारांत धाडलो कित्याक ह्या संवसाराक चड मोग कोतालो त्या खातीर आपल्यागे जेजू मेलो ह्या संवसारा खातीर सगळ्या लोकां खातीर आं कित्याक तो चड मोग कोता म्हण ह्या संवसाराचो आं ते भाशेन सहजका मागया देवा कडेन आनी देव बरें करूं थँक्यू A few moments later.